clumsy, yeah, my head's a mess, 'cause you got me growing taller every day. We're giants in a little man's world. My heart is pumping, I'm so big that it could burst. Been trying so hard not to let it show, but you got me feeling like I'm stepping on buildings, cars and boats. I swear I could touch the sky. Oh, I'm 10 feet tall. Oh, I'm 10 feet so don't be afraid, you're safe here. No, these arms won't let you break. I put up a sign in the clouds so they all know that we ain't ever coming down. I'm trying so hard not to let. सोरीस्परा देवा मी तुका अर्घ्य दिता बायेच्या आणि भाऊजीच्या देण्या खातीर तांणी कश्टां वांगडीन तांच्या भुरग्यांक 5 जाणां भुरग्यांक ओलांड व्हड करून आज मालगड्या पुताच्या मालगड्या भुरग्यांची प्रत्येक जावन प्रवीणाच्या रेस्पेर जावच्या संदर्भी तुजो आशिर्वाद असो शिवोर आमचेर तूं घाल. हे घराणें आनीक ह्या घराण्यांत येवचे विल्मा आनी ताचे घराणें संतोष समाधानी भरिल्लें जावं. प्रवीण आनी विल्माच्या कादरी जिविताक तूं भरपूर आशिर्वाद दी आनी तांकां सगळ्या जिणे पयणार सांबाळ आनी तांकां तांचें भविश्य उज्वल कर म्हूण आमी मागता. ह्या घरच्या आलमावांक प्रत्येक जावन भाऊजीक साश्टांचो विशय लाभय म्हूण आमी मागता. आनी आयची सोर कार्य बऱ्या तरेन सांबाळ भर म्हूण दर्या देवा तुजे लागीं मागता. मोरये आमच्या मोगाळी माये काणा शारांत तुवें सांबाळिल्ले बरी आयची सगळी कार्य तूं सांबाळ म्हूण आमी मागता. मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मरी आशिर्वाद दीव आमकां भाग्यवंत पुरुषाचे लुमेंटवार आमकां आमचे देवा आमच्या आस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नामी आमेन. Showers of blessings, this is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers
Raindrops round us are falling, but for the showers we plead. You can kill the lights, you can draw the blinds. My heart shackled down, bound to your bed. Can you stay a while, keep me by your side? Fill my scattered heart, fix me, I said. We could lay here underneath the river. If you stay, if you stay, could sleep here underneath the river. If you stay, we could go home. We could go home, down below, low, low. Nobody knows where we will go, down below. Can we stay inside, lay here by the fire? Please don't let me go, say it ain't so. Leave me in the night with no warning sign. Are we burning out mirrors and smoke? We could lay here underneath the river. If you stay, if you stay, we could sleep here underneath the river. If you stay, we could go home. We could go home, down below, low, low. Nobody knows where we will go, down below, low, low. The day we met, frozen, I held my breath. Right from the start, I knew that I'd found the home for my heart. Beats fast, colors and promises. How to be brave, how can I love when I'm afraid to fall? Naman Maria Grupen Burles, Maria Sangata, Sriam the Russell Swing Paul Jefferson Jesu, Anun Bapadani Putagani Povitra Mogala Papa, Tuenko Shen July and Tia Eugena Burmane, Vilma Ata Aitensala, Lagna Chatya Samskarant. प्रवीणा लगी एक जाऊन एक नव्यांची गीत आरंभ करच्याक ताने या काडच्या मेटाक हरियका हंतार हरियका पावंदार हरियका घडये हरियका दिसा तुझो सांगात ताका मेळोंदी ताचे जीवन नंदन जाऊन दी तुझ्या आशीर्वादांनी भरून दी तुझो सांगात मरियमायेचो सांगात आनी मजत आमच्या पात्रोन संता सामी गेलीचो
आशीर्वाद ताका सदांच मेळून दी म्हणून आमचे जावन आसा मागणे. देखून बापा एक कुटुंब जावन आमी आतां ह्या वक्ताक तुजे मुखार रावून आसता. तुजी दयाळ दिश्ट आमचेर सगळ्यांचेर पडोवन दी आनी आमचे मागणे आमच्या काळजाचे उतरेक वेळमा खातीर आमी कितें भेटयता दी तें तुज्या कृपेच्या आदारान संपूर्णायक पावून दी. सांगत आस वेळमाक ताच्या मोतीन कितें आसा, ताच्या काळजांत कितें आसा म्हणलें तूं जाणाय. ताच्या तेसावांक, ताच्या फुडाराक आनी ताच्या काजारी जिकिताक जाय जाल्ली ती कृपा आनी त्या कृपेचो आदार ताका तूं दिव म्हण मागता. आनी अशें सकट संत मुक्तांच्या मुजतेन आंकवार मायेच्या विनतेन आनी तुज्याच मोगान तें वाडोवन दी ताच्या काजारी जिवितांत सुखान आनी संतोषान ताचो फुडार बरो जावं दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या अस्मे मारिफात. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसो आनी सर पुदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं आनी तुमचे संगता सदांच रावो. सर पुदेदार बापाचो, पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुजे सदांच पडो. तुजे संगता ताचो मोग सदांच उरो आनी अशें तुज्या काजारी जिवितांत तुका तो सांबाळून चलोव हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. जेजूच्या पवित्र काळजा तुझ्या तुझे आशीर्वाद.
every now and then, for eternity. God bless the day when He gave me you. Every now and then, for a lifetime, I'll bless this day and cherish your faith in me. I'm gonna pray with you, walk with you, stay with you until the end. I'm gonna laugh with you, cry with you, breathe with you all my days. The road may be rough, vague and dark, bleak and tough. I promise to cherish you with all my heart. In all my dreams, my earnest hope, I wish you well every minute, every day. In all my dreams, my dearest friend, may the light protect you in every way. I'm gonna pray with you, walk with you, stay with you until the end. I'm gonna laugh with you, cry with you, breathe with you all my days. The road may be rough, vague and dark, bleak and tough. I promise to cherish you with all my heart. I'm gonna pray with you, walk with you, stay with you until the end. I'm gonna laugh with you, cry with you, breathe with you all my days. The road may be rough. अनुभवी तत्मचनावी मुगचक्रावी आणि वेल्मा देवाच्या कृपेने सांगतास वडिलांच्या बेसावान मी लग्नाचो सक्रमेंत किंवा तशी दुखांत रावता विश्वासपण म्हणल्या या चिंता मरी फाती आज तुम्ही एकामेका लग्नाचे उतर भास दिता आणि कुटुंबाची भीती भरण करता. या तुमच्या तुम्ही तुमच्या सक्रमेंताचेर संगतास तुम्ही तुमच्या जिविताचेर सर्वेस्पराच्या देवाची सर्वेस्पराची आशीर्वादा आम्ही मागता. हांगासर जमलेले सर्व व्याज आणि मोगाचे सुखाचे आणि विश्वासपणाचे जिवीत जिवच्या तुमकां हांव मापोण दिता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. तुमचे सोवे असो, तुझे सोमे असो,
मोगाळ याजक भावानो, जमलेल्या दोन्ही कुटुंबाच्या संध्यानो, वाड्या घरानो, फिरगस घरानो आणि प्रत्येक जावनो, प्रवीण आणि विल्मा, नतलांचो काळ हो. कावणेत हांव कुर्सा पर्यंत जेजून आमचो मोग केलो म्हूण आमी पात येता. बापान आपल्या पुताक जेजूक आमचे थंय धाडन ताचो मोग उगडावपो केलो आनी त्या मोगांत वांटेली जावंक, त्या मोगाचो अनुभव जोडूंक आमकां सगळ्यांक आपोवणें दिलां. पूण प्रत्येक तरान लग्नाच्या संस्कारा मारिपात प्रवीणाक आनी विल्माक वो विशेष दीस आज देवान फावो केला. 2020चो 11सो दीस. ह्या वर्सा मस्तो आतंक भें पिडे वरवीं लोकान तांच्या घरा भितर रावन देवाची स्तुती केल्या जाल्यारय बें वसोंक ना. फाटल्या जिविताक पाट करन नव्या जिविताक मेट काडूंक विल्मान आनी प्रवीणान निर्णय घेता आसतना तांच्या मुखल्या काजरी जिवितांत देवाची दराळ आशिर्वादां पडोवन दित लोरेत माय आनी सामिंगेलीच्या मजते वरवीं तांचें जीवन नंदन जावं दी आनी 2020च्या 11च्या ह्या दिसा तांणी तांचेर उतरल्या सर्व आशिर्वादां खातीर देवाक अर्गां दिता आसतना तांचें मुखलें पैन देवाच्या हातांत ती समर्पण आयच्या लग्नाच्या बेसांत एकवटोवंक आयती जाल्यांत आसता आमी तांचे खातीर प्रत्येक तरान मागचें. आमी सर्व वळखता की आमी जावन आसा पातकी. आमच्या पातका वरवीं आमी देवातावन पयस वेता. देवान केल्ल्या मोगाचो अनुभव करूंक आमी थोडे पटी फुडें सरच्या बदलाक फाटीं सरता. त्या देखून सैतानाच्या गुलामपणांत आमी आसता म्हणटा आसतना देवा लागीं येवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. आमच्या काळजाची आमी आतां जडती करया. कितें उणेंपण आसा, कितें पातक आसा, आमी कशें देवातान पयस गेल्या म्हणलें चिंतून समजोवन स्विकार करन देवा लागचें बोगसाणें मागया आनी ह्या पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवंक आमी आतां आमकांच तयार करया. हांव पातकी आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवन सुद्दां संकवार मरयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पुदवेदा देव आमची काकळूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. Krishna Kakur
पापाचे पाप करता आमची काकूत तू बापाच्या उजव्यात बसला आमचे मागणे मानून घे आमचे मागणे मानून घे महिमा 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 देवा तुझे शांती शांती राजा येस्ताव संसारे कित्या पवित्रत्म्या संगती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दयेन ऐकून घे प्रवीण आणि विल्मा तुझ्या भुरग्यांचेर तुझ्या कृपेचो पावस घाल तुझे वेदी मुखार ती लग्नां कोटतात तशेंच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां थीर कर आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. पहिले वसाप सांजुवान बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वसाप भुरग्यानो शेवटीचो काळ वो एकलो क्रिस्त विरोधी येवचो आसा म्हूण तुमी आयकलां आनी आतां जायते क्रिस्त विरोधी उठल्यात देखून हो शेवटीचो काळ म्हूण आमी समजून घेवयेत हे मनीस न्हीज जावन आमच्या पंगडाचे न्हय देखून आमचे तावन ते पयस सरल्यात आमच्या पंगडांतले ते जाल्ले जाल्यार आमचे सेवेन ते रावते आसले अशें तांचे मदले कोणूच आमचे मदले न्हय म्हूण स्पश्ट जालां पूण भाग्यवंतांनी तुमकां मागल्यान देखून सरसंगतीची तुमकां समजणी मेळ्ळ्या तुमी सत ज्ञानान देखून हांव तुमकां बरयतां म्हूण चिंती नाकात तुमकां ही समजणी आसा आनी सततान पट केदीस उपजना म्हणून तुमी जाणान देखून हांव तुमकां बरयतां देवाचें उतारी देवाचे उडोपकार सर्वेस्पोर सामसो देव आमकां सांबाळटा आपल्या कराराचो तो उगडास दवरता सर्वेस्पोराक वाकणा नांव ताचें हरसिया परजा मोदे ताची कार्यां परगट पासारा ताची सन्मान कार्यां तुमी वर्णन गाजया ताका तुमी गितां गाया होकळी कुसा
पोत्रांतलें वसा. भावा भयणीनो, तुमी बायलांनी तुमच्या घोवांक विधेय जाय. अशें तांच्या मदले कोणूय स्वार्थ सदमंदिरान जाल्यार पुत्रा विलयन्स आपल्या बायलाची नितळ आनी भक्त भिरंतेची साल पडून ते मन बदलतले. तुमची सबाय जायना हे बायली विणलेल्या केसांची, भांगरा सिंगाराची आनी न्हेसलेल्या आंगवस्त्रांची, पगार जाय ती भितरल्या व्यक्तित्वाची, दुलोभ आनी शांत कळजसो स्वभाव म्हळ्यार अविनाशी मोतयाची, जी देवा मुखार अदीक मोलादीक हे परी पुरविल्ल्यो त्यो सिगुणी स्त्रियो आपणाक नेटयतल्यो, देवाचेर त्यो बरवस्तल्यो आनी आपल्या घोवांक काळजतल्यो. अशें सारा अब्रामाक काळजावन जियेली, ताका ती धनी म्हणून उलो करताली. तुमी बरी जिणे जियेसात जाल्यार आनी कसल्याचीच भिरांत धरिना जशात जाल्यार तुमी तिची भुरगीं म्हूण जालाय. तेच परी तुमी घोवानो श्री दादल्या प्रास अस्कत म्हणलें मनान दवरन तुमच्या बायलांक सुदारसून जियेया. तुमचे सगळें एकच जिविताच्या देण्याचो साय दैजिण्यो जाल्ल्यान तांकां मान दिया. ताचे वरवीं तुमचें मागणें फळादीक जावंक खंयचीच आडखळ आसची ना. सेकी तुमी समेस्त एक मनाचें जाय. एकामेकाचें सूख दूख चिंतलें, भावा भयणीचो मोग करतलें, दयाळ आनी कलत्या स्वभावाचीं तुमी जाय. वायटाक वायट फारीक करिनाकात. अकमानाक अकमान पाटी दिवचे प्रास आशिर्वाद पाटी दिया. अशें करून आशिर्वाद जोडूंक देवान तुमकां आपोण दिलां. देवाचें उतर हें. देवाचें उलोवकार. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तवळ थोडे फारीजेव जेजू जशी येवन ताका पारखूंच्या इराद्यान अशें सवाल करूंक लागले. खंयच्याय कारणा खातीर एक मनशान आपल्या बायलेक सोडयत घे. जेजून तांकां जाप दिली. अरंबर्स रचनारान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली अशें म्हणलें तुमी वाचलां न्हय. ह्या कारणान असो एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आनी आपल्या बायलेक एकवटतलो. ती दोगांय एक जीव जातली. देखून ह्या फुडां ती दोगां न्हय बगर एकच. त्या पासत देवान जोडी केला ते मनीस मोडिना जावं. देवाचें उतर प्रवीण आनी विल्मा तशेंच मुगाच्या भावना आनी भयणीनो, सडाव जावन वांजेलाचें वाचप वाचून बसतना सबार चिंतना मोदी घेतात. प्रवीण आनी विल्माच्या मतीन ती कितें आयलें म्हाका कळीत ना, पूण सडाव जावन बॉडी लँग्वेज पळयतना कितें म्हणून कळटा. वाचप वचून बसतना बॉडी लँग्वेज पळयतनाच कळटा हो व्यक्ती कित्याक बसता जावंक पुरो. एक पुरासाण जावन उबें रावन दुसरें अब्बा 2 वाचपां मुगदलीणें इल्लें सुशेग मेळटा. मागीर पटी के मालगडी जाल्यार केदोळ्या बडी बसूंक मेळटा म्हणून आमी राखून बसता. ताच्या उपरांत बसल्या उपरांत मोत घुंव सुरू करता. आज कशें काजार प्रवीणाचें आनी विल्माचें कितें डान्स करचें, खालें करचें, कितें करचें, गमरोम आमी घाल्ले वस्तूर समासा गी ना गी, घाल्ले भांगार खंय उरता गी ना गी, कोण कितें करता अशें चिंतना मोतीन येताना देवाचें उतर नियाळोंक तिके कस जावंक पुरो. पूण देवाचें उतर जर तर आमी नियाळोंक म्हूण आमी बसले हांव प्रवीण आनी विल्मा तशें सकड सैरीन धरीन खंडीत जावन देवाचें उतर आमच्या जिविताक प्रेरण जातालें. आज मुस्तना खाजार जोडी हांगासर आसात. एक सवाल तुमचे लागीं विचारल्यार हांवें या तुमी चिंतून पळया. तुमकां हांगासर असल्या खाजार जोड्यांक हांवें सांगचें, तुमकां तुमच्या रेस्पेरा दिसा पाद्र्यापान सांगलो शर्माव एक म्हणी वाक्य उडास आसा गे म्हूण.
एक म्हणी वाक्य उडा आसा की तुमकां दिसारा पदरापान तुमच्या रेस्परा दिसा सांगल्या शर्मा असो एक वाक्य या 2 वाक्य म्हणी उडा आसा सागी भोवशा ना आसा की काही पोरूस काजो जाल्ली काही आसल्यार की उडास आसूं पुरो हें कित्याक सांगता म्हळ्यार जर तर तांकां उडास ना जाल्यार प्रवीण आनी विल्माकी उडास नासतना वचोंक नजो तांचे वरी तुमी जावंक नजो म्हणलें एक चिंतपान आज भोवशा सांगसो शर्मा हांव तुमच्या मोतीन उरचें तशेंच तुमच्या जिवितांत तो अनुभव करूंक प्रयत्न करचें म्हणलो म्हजो उद्देश सबार सवालां मस्तानी विचारल्या म्हणून खबर आसा म्हाका प्रवीणा की विल्मा की तशेंच काजराच्या दोतोनी झाडां विचारली सवालां आसात पूण एक प्रमुख सवाल तुमकांच विचारचें म्हाका जाप दिवचें म्हणना प्रवीण आनी विल्मा तुमी ह्या देव तेंपलाक कित्याक आयल्यात म्हणलें तुमकांच विचार वाय आर यू हियर कित्याक तुमी ह्या देव तेंपलाक आयल्यात पळय जाप विंगड रितीचें आसूं पुरो कॉमन जाप तुमचे लागीं आसूं पुरो ही म्हळ्यार आज आमचें काजर देखून आमी हांगा आसूं पळय 3 संगती तुमी स्पश्ट मोतीन दवरचें ही तुमकां सांगल्या दोतोनी दळा काजराच्या दोतोनी तुमकां सांगलां पूण 3 संगती स्पश्ट तुमच्या मोतीन दवरूंक जाय पयलें जर तर प्रवीण आनी विल्मा तुमी हांगासर आसात जाल्यार दीस इज द प्लॅन ऑफ गॉड देवाचें हें योजन देवाचें योजन आसलें तुमी दोगांनी सांगता येसय देवाचें योजन आसलें तुमी आमच्याच लागशिल्ल्या वाड्यान तिशेंच सांगता येसय देवाचें योजन आसलें विल्माक प्रवीण मेळा जाय प्रवीणाक विल्मा मेळा जाय देवाचें योजन आसलें आमच्या लागशिल्ल्या मदें तशें जायचें देवाचें योजन आसलें 2020 ह्या कोरोना टायमाक काजर जायचें म्हणून हे वरस पळय दीस इज द प्लॅन ऑफ गॉड देवान तुमच्या जिवितांत एक योजन घालां आमच्या जिवितांत एक योजन घालां ह्या संदिग्ध परिस्थितीचेर फादर मार्कान प्रस्तावान सांगलें हो काळ कसलो म्हणून आमकां सांगलां असल्या काळार ह्या कोरोनाच्या ह्या काळार तुमचें जर तर काजर जाता ह्या वर्सा जर तर निमाण्या वर्सा काजर जाता दीस इज द प्लॅन ऑफ गॉड तुमचें प्लॅन न्ही हें देवाचें योजन तातूंत उडास सोडा आज तुमी हांगा आसात जाल्यार दीस इज द प्लॅन ऑफ गॉड देवाचें योजन दुसऱ्यान तुमी कितें हांगासर आसात हांगासर तुमी देवाच्या योजना प्रमाणे एक सक्रामेंत घेवंक तुमी आसात काजराचो सक्रामेंत हाचे विशीं कांय सांगूंक वचना तुमगे दोळस दोतोर सांगल्या काजराचो सक्रामेंत घेवंक तुमी हांगासर आसात काजर सक्रामेंत कितें उद्देश कितें ताची सगळी जबाबदारी कितें सगळी तुमकां दोतोर म्हळ्यार सांगलां ते बशा उडास चोर करा तुमी पुर्तुनामे शर्मा सांगल्यार म्हणूंक ह्या पाद्र्याबाजो शर्मा कितलो लांब जाता म्हणूंक आसा देखून हांव परतून रिकॅप करूं वचना तुमच्या मोतीक तुमी हाडा तिसरें यू आर हियर बिकॉज दीस इज द कॉल हें आपोवणें देवान तुमकां आपयलां काजरी जिविताक देवाचें आपोवणें नासतना तुमी काजरी सक्रामेंत घेवंक जायना सो 3 संगती सांगल्यात हांवें एक इट इज द प्लॅन योजन तें तुमी हांगासर येयचें म्हण देवाचें प्लॅन दुसरें एक सक्रामेंत काजराचो सक्रामेंत घेवंक तुमी हांगासर आयल्यात तिसऱ्यान तें एक आपोवणें ओकेशन म्हणटा आमी तें एक आपोवणें ह्यो 3 संगती दवरता आसतना आज तुमचें काजर जिवीत बरें जायचें देवाच्या उतरान प्रेरणा बरोवन जाय जें सगळीं पाद्राप हांगासर आसतना एक थोड्यो संगती एका शब्दा मुखार तुमकां सांगूंक आशा येता तो शब्द आमकां सगळ्यांच्या मोतीन आसलो शब्द लाखांनी आनी बशा लाखांनी आमी उपाय केल्लो शब्द अरयेपणी आमी उपाय केल्लो शब्द त्या शब्दांत हांव थोडे संगती हांव तुमकां सांगूंक आशा येता खंयचो शब्द गॅस करियत गे तुमी सगळें तो शब्द यूज केला गॅस करियत की पळय गॅसींग कितलें आसा पळय म्हजे वटेन आसात की ना की म्हणून एटलिस्ट प्रवीणाक आनी विल्मा गॅस करियत की ओके फस्ट क्लू तो शब्द आमी सगळ्यांनी वापरला सुमारपटी वापरला आज आमी वापरला ओके सेकंड क्लू ताचे वरवीं मस्त समस्याक आमी पडल्या सेकंड क्लू ओके लास्ट क्लू जाता तुमी सांगता जाप ताचे वरवीं आमी तोंडाक मास्क घालचें पडलें हात धुवचे पडले खंयचो शब्द आप्पा कोरोना कोरोना म्हणलो शब्द आमी कितले बडी वापरला ताचे वरवीं कितले समस्या जाल्यात आनी मास्क घालचें सॅनिटायझर आमी सपनांत चिंतूना बस हांगा कोणी आसलें चिंतूना
आमी मिसाक मास्क घालून येतले हांव थोडे कडेन हांव रेस्पेरा गेले जाल्यार ओकले दोळे कंपल्सरी मास्क घालून सांगलें मास्क घालून ओकले नेवरान रेस्पेर करचें आनी काज जावचें चिंतू गुंतून हांवें देखून तो शब्द कित्याक वापरता म्हळ्यार तुमी आज ह्या वेळार 2020 कोरोनाच्या वेळार काजार जाल्यात आनी हो वेळ तुमकां खंडीत जावन आसा उरता आनी प्रवीण आनी विल्मा पोरवां तुमी तुमच्या भुरग्यां बाळांक सांगूं पुरो आमचें काजर केदळ जाल्लें कळिता 2020 त्या वेळार कोरोना म्हणली एक पिडा आयिल्ली तो वेळ आमचें काजर जाल्लें म्हण तुमी तुमच्या भुरग्यां बाळांक नात्रांक पुरो जाल्यार मागीर सांगूं पुरो तातूंत तो शब्द वापरन हांव तुमकां सांगता कितें म्हळ्यार ते तुमच्या मोतीन उरस हें म्हणून इजी टू रिमेंबर पयलो शब्द आसा कोरोनाचो सी उडासोरा प्रवीण आनी विल्मा C stands for Catholic Faith Proclamation. क्रिस्ती बाबर्थ प्रसारची जबाबदारी तुमचे वयर आसा क्रिस्ती बाबर्थ कॅथलीक फेथ म्हणटा आमी थोड्यांनी म्हणचे आसा तुमी सांगलें जावंक पुरो पाद्र्याप जावंक मात्र आपोवणें शिक्षो जाल्यार मात्र देवोपणें काजर जाल्यार तें न्हय म्हणून म्हणचे आसा काजरेची विती आपोवणें पवित्र सभेची शिकवण पवित्र सभेची तत्वां पवित्र सभेची दोतोन पवित्र पुस्तक आनी सगळे पवित्र सभेचे मिसांव ते जारी करची जबाबदारी पयल्या सुवातेर प्रवीण आनी विल्मा तुमच्या माथ्यार आज पडटा तातूंत सी स्टँड्स फॉर कॅथलीक फेथ क्रिस्ती बाबार्थ आज क्रिस्ती बाबार्थ सोडून हेचे मस्त संस्थान आसात पूण क्रिस्ती बाबार्थ जी वळवरचे जाल्यार तो तुमचे ताण देखून क्रिस्ती बाबार्थचे मूळ जावन तुमी आसात तुमचे तावन क्रिस्ती बाबार्थ मुंदरून येता तुमच्या क्रिस्ती बाबार्थच्या बोळान आज सक्रामेंत घेतात आज इगर्जे केल्यात जाल्यार खंय घेवं काजार जाते आसल्यात क्रिस्ती बाबार्थ तुमकां सांबाळूंक आसा तो मुखार तुमच्या भुरग्यां बाळांक दिवंक आसा सो सी स्टँड्स फॉर कॅथलीक फेथ प्रोक्लामेशन ओ उडासोरा स्टँड्स फॉर वननेस आज जायच्या वाजेला तुमी आयकलें तुमी दोगांनी बगार एक वननेस आज तण प्रवीण आनी विल्मा तुमी एक दोगां तरी एक आनी जितलें जीवन जितलें सुलभायेचें न्ही हांव दोगां म्हळ्यार विविंगड दोगांनी एक जावचें बारीक कश्ट अशें ती एक जावंक आसतात तेन्ना तुमी दोगां एक वननेस युनिटी जातून आज तण तुमी दोगांनी बघा वन युनिटी कसली बायली मात्र न्ही ह्या लैंगीक युनिटी मात्र न्ही युनिटी काळजां मोनाची बारीक कश्ट हार्ट अँड मायंड काळजां मनाची युनिटी मस्त गरजे वननेस उडा आसतना तुमी आज दोगांनी पूण एक युनिटी सो ओ स्टँड्स फॉर वननेस आर आसा बारी सबित रितीन आयच्या दुसऱ्या वाचपांत विवरण केलां रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ए फॅमिली कुटुंबाची जबाबदारी तुमच्या माथ्यार आज पवित्र सभा घालता समाज घालता देश घालता पवित्र सभा तुमच्या माथ्यार एक जबाबदारी घालता तुमचे ताण उपजोवची भुरगीं बाळां आमच्या पवित्र सभेक खांबे जातलीं तुमच्या मुखांतर क्रिस्ती बाबार्थ तुमच्या कुटुंबा जिविता मुखांतर वृद्धी जातलो मुंदरून येतलो सो रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ए फॅमिली आयच्या वाजेला दुसऱ्या वचपाक सांगला हांव सांगूंक वचना घोवान कशें आसचें बायलेन कशें आसचें कशें तुमी जियेचें जबाबदारी कसल्यो रेस्पॉन्सिबिलिटी बाबा फॅमिली कसल्यो म्हणल्यार सांगल्यात हांव तुमकां सांगूंक वचना उडासोरा आर स्टँड्स फॉर रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ए फॅमिली तितलें सुलभ ना कस आसात दूख आसा बेजारी आसा सगळें येता पूण जबाबदारी सांबाळूंक आसा सो नेक्स्ट वो आसा वो स्टँड्स फॉर ओपननेस टू इच अदर प्रवीण आनी विल्मा तुमी एकामेकाक उक्तें मौन आसल्या शिवाय कांय करूंक जायना आज संवसार कितें करता क्लोज्ड मौन म्हळ्यार आमचे मोबायल क्लोज्ड आमचे सकड सोशल नेटवर्क्स क्लोज्ड आमी सकड इंडिविज्युअल आमी आमचे म्हजें म्हणल्यार संवसारांची येता देखून तें ओपननेस सुलभायचें न्ही कितें म्हळ्यार हांवें मस्त बडी पळयलां काजर जिवितान समस्या येतना म्हजे लगे आयिल्लें सांगलें आसा केवल एका मोबायला खातीर संबंद तुटुल्ले आसात केवल फेसबूक ब्लॉक केल्ल्या खातीर म्हाका डायवोर्स जायचे म्हूण आयिल्ले आसात सोशल नेटवर्कांत एकामेकाचे ब्लॉक केल्ले वरवीं संबंद तुटून डायवोर्सा वचून विंगड जावन गेल्या पूण उडासोरा ही सगळी सादी मनशांनी एज्युकेटेड इंजिनियर्स डॉक्टर्स वेल एज्युकेटेड पीपल हॅव डन दीस ह्या देखून ओपननेस टू इच अदर एकामेकांतय उक्तें मौन प्रवीण ओपननेस टू विल्मा ओपननेस टू प्रवीण हे ओपननेस आसल्यार मात्र काजर जिवीत सक्सेस जाता सो सी स्टँड्स फॉर कॅथलीक फेथ प्रोक्लामेशन ओ स्टँड्स फॉर वननेस
R stands for responsibility towards the family or a responsibility of the family. O stands for one. काल सांगलें ओपननेस उडास ओपननेस ओपननेस नातलें कितें जाता ओपननेस ना जाल्यार कितें जाता काजारी जिवितांत ओपननेस ना जाल्यार कितें जाता दॅट इज नेक्स्ट एंड गेस करा पडटा गेस करून म्हज्या बदला तुमी सांगल्यार तुमी शर्मा सांगले बरें जाता तांकां एंड या एन नाल्यार ओपननेस ना जाल्यार वॉट कम्स नेक्स्ट गो बैला ओपन एकामेका नांत वॉट कम्स नेक्स्ट क्लोज म्हळ्यार ओपननेस ना जाल्यार ऑटोमॅटीक देर कम्स डाऊट डाऊट काजारी जिवितांत जर तर डाऊट आयले काजारी जिवीत फूट पडटा गो बायले ओपन ना बायल गोवाक ओपन ना डाऊट येता एक मिस कॉल जाल्ल्याक मिस कॉल आयिल्ल्याक गोवान बायलेक सोडले आसा कोण तो खंय तो कशें कशें रिलेटेड खंय रिलेटेड कळ्ळें कितें एक जस्ट टेक्स्ट आयिल्ल्याक जस्ट एक फोटो आयिल्ल्याक ती कोणाचे फोटो काज जाले उपरांत तर तुका कशी वळख खंय वळख कशी वळख जालें कितें कळ्ळें तर तुका कोण आसा ताच्या पान एज्युकेटेड आतां सो कॉल्ड एज्युकेटेड कुटुंब आतां तो चिंता क्लास घेतना कॉलेज घेतना चेडवाक चेडू चिंता चेडवा एकलो बॉयफ्रेंड आसता तले कल्चर आसा आनी चेड्याक चिंता ताका गर्लफ्रेंड आसात अशें त्या वेळार थंयसर डाऊट उदेता सो एन स्टँड्स फॉर नो डाऊट डाऊट तुमचे मदीं येवंक नसो चिंत्या प्रवीण आसतना एक विल्मा लागीं थोडे सांगतात आमचे वाड्याचे परस सांगतात विल्मा घेवन प्रवीण कांय तसो आसा हाचेड उलयता ताचेड उलयता ते करता मस्तना गर्लफ्रेंड आसा ताका म्हणटाना विल्माक जर तर राग येता या चिंता या डाऊट करता जाल्यार विल्माक प्रवीणा भशेन कांय कळीत ना म्हूण जालें तशें प्रवीणा कोणी सांगता ते विल्मागे तें तशें तें अशें अशें सगळीं सांगतना प्रवीण आवय गी म्हणून चिंतून जर तर विल्माक वळजून या उलोवंक सुरू करता जाल्यार प्रवीणाक विल्माची वळख ना विल्माक प्रवीणाची वळख ना म्हणल्यार स्पश्ट जाता जर तर कोणी एकलो व्यक्ती प्रवीणाक सांगता विल्मा अशें तशें म्हणटना जर तर प्रवीणाक गट्स आसा म्हजें विल्मा अशें ताचे गूण म्हाका कळीत आसात ते ताचे बरें आनी वायट कळीत आसा म्हूण तुका म्हणटना थर्ड मनशाक भितर एंट्री ना तशेंच विल्माकी प्रवीण अशें सांगतना जर तर तुवें जाप दिली ओके म्हजो प्रवीण कसो म्हाका कळीत आसा ते तें डाऊट ना केदळा तुमच्या काजर जिवितांत डाऊट भितर सरता काजर जिवितांत फूट सकास येता त्या देखून प्रवीण आनी विल्मा केदळा तुमच्या मदें डाऊट उदेना म्हणना उदेता डाऊट उदेल्ल्या दिसा न्हीद पयले क्लियर द डाऊट तो दुबाव क्लियर करीचे तो दुबाव मुखार गेलो जाल्यार ताका गड पांडे फुट्टात मागीर जो जाता मागीर एकूच फावटी थंयसर बॉम्ब ब्लास्ट जाल्ले परी सगळे फुटोवन येता त्या देखून एन स्टँड्स फॉर नो डाऊट नो डाऊट ओके हांवें सांगलें सी फॉर कॅथलीक फेथ ओ फॉर वननेस आर फॉर रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ए फॅमिली ओ फॉर ओपननेस एन फॉर नो डाऊट लास्ट वन ए आसा कोरोना ए कितें जावंक पुरो उडास जरा ए हें गरजेचें हें नासतना म्हणजे काजारी बी जायना एनी गॅसीस ओके मेनी एनी गॅसीस तुमी सांगचो शर्मा हांवें सांगचो रे म्हज्या शर्मा तुमचो भाग्य आसा कित्याक म्हणल्यार पॉयंट तुमी सांगल्यात ए स्टँड्स फॉर व्हेरी सिंपल ऑल टू जीसस तुमी आज आसात जाल्यार त्या देवा वरवीं आज तुमी सक्रामेंत घेता जाल्यार त्या देवा वरवीं आज तुमी सांगाता येता त्या देवा वरवीं त्या जेजू वरवीं आनी हो काळ आमकां कळीत आसा क्रिस्मसाचो काळ जेजूच्यो ह्या संवसारी आमचे खातीर सोडून हाडलो काळ येवजण जारी केल्लो काळ आनी ह्या वेळार ऑल टू जीसस सगळें तुमचें जिवीत जेजूक समर्पण दिवचें ऑल टू जीसस तुमचें खाजर म्हळ्यार तुमच्या कुटुंबांत मागणें तेच कुटुंबाचें जिवीत देवा सावन क्रिस्ती बाबार्थ आसाचें केदळा तुमच्या कुटुंबांत मागणें ना बाबार्थ ना बोरवोसो ना आनी देवाक तुमी सोंड सोडटात 100% आजूच जाल्यार बरोवन दिता युअर मॅरेज लायफ वील बी अ फेलियर देखून जेजूक बिलकूल तुमकां तुमच्या जिवितांत तुमी सोंड घालूंक नजो वॉट एवर यू हॅव इज ऑल बिकॉज ऑफ जीसस सो ऑल टू जीसस
बरें जावं दी पाड जावं दी सूख येवं दी दूख येवं दी बेजारे जावं दी सगळी कुटुंबा जिविताचो भागतो तो वळयताना तुमी म्हणा ऑल टू जिजस सगळें जेजूक हांव समर्पण दिता आनी तो वळ काजर जिवीत शाश्वत जाता देखून हांवें सांगलें तुमकां सीज टायम कॅथलीक पळयत वो फॉर वननेस आर फॉर रेस्पॉन्सिबल फॅमिली वो फॉर ओपननेस एन फॉर नो डाऊट आनी लास्ट एन ए फॉर ऑल टू जिजस आज तुमचे काजर जिवीत हांवें सांगलो शर्मा घरा वचून बरोवन दवर आज जावचें ना एटलिस्ट मोबायलार स्क्रीनशॉट काडून बरोवन दवरा कडी फोटो तुमी दवरतात काजराचे फोटो पुरो दवरता ही एक एटलिस्ट एक दवरा उडास दवरा आनी तो वखल जाता म्हळ्यार तुमकां सुलाभ पावचें जाता आज आमी इतल्यान पाद्र्याप आसा सगळे हांगासर आसा दोन उद्देशाक आमी आसा पयलो उद्देश तुमचे खातीर मागोवप तुमचे खातीर मागोवप काजर जिवीत तितलें सुलाभ आयचें न्ही शर्मा सांगो सुलाभ जी इलेक्शन एकल्या म्हणजे लागीं सांगलें आसा शर्मा सांगता फादर तुमी कुटुंबान जेवन पळया तवळ काजार जिवीत कितलें कश्टाचें म्हणून कळटा पूण देवा हांवें देव सांगत आसल्यार खंयचेंय कस म्हणलें ना देखून आज आमी सगळी पाद्र्या तुमच्या खातीर मागोवंक हांगासर आसा तुमचें काजर जिवीत तें सुपळ जायचें म्हणून आमच्या एकल्याची आशा दुसऱ्यान तुमी कशी जबाबदारी घेवची जबाबदारी आसा त्या जबाबदारी आमच्यावर एकलोसो पात्र आसा पूण आमी तुमकां सांगूंक हांगासर आसा सैरी देरी इश्टा मंत्र सक्कड आज हांगा आयिल्ली बोस हांव चिंती ना ती येवन जेवण खावण बरें करून गम्मत मान पाटी येतली आनी म्हणटली प्रवीणाचें विल्माचें काजर एक्सलंट बारें बरें आसलें म्हणटली म्हणून आयिल्ली म्हण हांव चिंती ना पूण आमी सगळें तुमचे सांगत आसा कश्टांत ती दुखांत ती कंतीन ती बेजारायन ती एकामेकाक सपोर्ट दिवन आसता तेवळ मात्र त्या देखून आमी इतले जाण आसा हांगासर आयल्या तुमचे खातीर मागो सो आमचें आनी ह्या सगळ्यांचें सगळ्यांचें मागणें तुमकां आज मुखार भास दितना कुमो करतली देखून चिंतून बऱ्या रितीन चिंतून सगळ्या सक्तीन तुमच्या मोणान आनी सगळ्यांनी ती भास दिया एकामेकाक तुमी सांगा सुखांत दुखांत पिडेंत भलायकेंत आमी सांगात रावतले आनी हांवें सांगली उतरां उडास दवरा आनी हाच्या मुखांतर ह्या संदिग्ध परिस्थितीन आमी काजर आसतना सगळें तुमचें काजरीची भितर मुखार घेवची भास सगळी जेजूक समर्पण दिया जेजू तुमचेर आशिर्वाद घालतलो तुमचे काजर जिवीत सदांच नंदन करतलो हें सदांच आमची आशा आनी आमचें मागणें मोगाच्या इस्तानो होय सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या वरचे मुखार सरसपणान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून गीत घेतल्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात हो तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आशिर्वाद घालता होय स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मारपट लग्नाचे हे सगळे कायदे आनी घटाय दिता ह्या पोसोत तुमचें मन समजून घेवच्या होय सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां प्रवीण आनी विल्मा कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग जावंक तुमी हांगा आयल्यात तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या नेताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा लग्नाचो एकपोट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पयस सभे हुजीर तुमची कबलात उतारा हांव प्रवीण तुका विल्मा म्हजी पोतीन म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण हांव भास दितां हांव विल्मा तुका प्रवीणाक म्हजो पती म्हूण घेता दुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता तुमी पयस सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात परस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान बरों जें देवान जोडिलां ते मनशान मोडिनाये आमीन ह्यो मुदयो
तुमच्या मोगाचे आनी विश्वासाचे पुना म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक येतात तांचे सडस्पर आपलो आशिर्वाद घालून. विल्मा, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खूण म्हूण ही मुदी तुका दिता. पुना म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. प्रवीण, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आतां आमी समजून घेवचें की प्रत्येक तरान प्रवीणाक आनी विल्माक क्रिस्ती बावर्तांत तीर रावोंक, कुटुंबाची जबाबदारी सांबाळूंक, एकामेका थंय उक्ते मनान जियेवंक आनी जेजूच्या पांया ताळां सक्कड समर्पोवंक उलो दिलो आसता. आमी हांगा जमलेले सक्कड क्रिस्तांव बावर्तांत, कातोलीक बावर्तांत पातयणी दवरून आयिल्ले आमी सक्कडां ह्या जोड्या खातीर प्रत्येक तरान मागया. तांची तेसावां देवा थंय उबारया आनी आमची तेसावां ही देवा लागीं देवाच्या अल्तारी मुखार दवरता आसतना पातयणीन आमी कितें विचारता तें आमकां मेळटलें म्हणल्या भरवशान आतां आमची मागणी देवा मुखार दवरची. परस्पर देवा, मनशाकुळाचे सोडवणी पासून तुज्या एकल्याच पुता ह्या संवसारी धाडलोय. ह्या सोडवणेचो फळ ह्या नतला फेस्ता संदर्भी आमी हर एकल्यान बगीशे मागता. आमची जबाब आयक आमचे प्रार्थना येसुम्या. दयाळ बापा, तुज्या पुता जेजून आमकां समाधान हाडून नवें जिवीत जोडून दिलां आसता. आमच्या राष्ट्रांत सर जाती गातीच्या आनी धर्माच्या लोकांनी शांती समाधानान जियेशें फावो कर म्हूण मागता. आयक आमचें प्रार्थना येसुम्या. आज लग्ना बेसांत मोगाळा बापा एकवटायिल्ल्या आमच्या मोगाळ प्रवीण विल्मा हांकां तुज्या सुबाळ आशिर्वादांनी भर. सुखांत तशें दुखांत तांणी तुजे थंय चिडकोन रावसे फावो कर आनी तांचे लग्ना जिवीत सुकाळ कर म्हूण मागता. आयक आमचें प्रार्थना येसुम्या. काकुळदरा बापा, क्रिस्ती कुटुंबांनी आमी जल्मोन बावडती जिणी जिवंक आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. ह्या नव्या जोड्याच्या आवय बापायंचेर, भावा भयण्यांचेर, कुटुंबादारां तशेंच सैऱ्या दैऱ्यांचेर तुज्या आशिर्वादाचो शिवोर वोत आनी सर्वांनी माया मोगान जियेशें फावो कर म्हूण मागता. आयक आमचें प्रार्थना येसुम्या. पिडे शिडे वरवीं आनी कश्ट आणवरांनी सांपडलेल्या सर तुज्या लोकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल म्हूण मागता. कनवळ्या बापा, कस सोसूंक तांकां बोळ दी आनी तांची पिडा गूण कर म्हूण मागता. आयक आमचें प्रार्थना येसुम्या. मोगाळा देवा, आमच्या मोगाच्या प्रवीण विल्मा हांच्या लग्न दिसाचो संभ्रम आचरसूंक ह्या येवकरिस्ताच्या मेसा भोंवती जमलेल्या सर्व यासा बापांक आनी आमा सर्वांक नातला फेस्ताचे सुख समाधान संतोष लाभय आनी ह्या कोविड कर्गाच्या काळार धैर्यान जियोन एकामेकाच्या कश्टांत आदार दिवन क्रिस्त साक्षी जावन जियोंक फावो कर म्हूण मागता. आयक आमचें प्रार्थना येसुम्या. आमच्या जिवितांत तुवें दिवच्या देण्या खातीर आमी सदांच ऋणी जावंक आनी अशें तूं आमकां कितें दिताय केदाळां दिताय म्हणून समजोन घेवंक आनी तुका सदांच अर्गां दिवंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या अस्मे मारिफात.
सुखान सुखा या पवी बलिदाना मुझे आणि तुमचे बलिदान सर पुत्र देव पापाक मानत दसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की आपल्या सेवेच्या दवाक सर्वेस्वर मानून घेव. प्रितीच्या बापा संतोष बरीच काळजान आमी तुका ओपता ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकठांयल्याय तर तूं तांचो कोरो बापोय देखून तूंच तांकां सदां एकवटलेली मैपसान सांबाळ. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी थी सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. देव सैमान जेजू सवे मनशाक वांटो दिवंक येवजिले तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगा ती तुज्या महिमेची दायजी सर्गी देखून जेजूच्या मरणांनी जिवनपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परजे लागीं स्थापलोय सत्ताच्या काळा काळी. उतरां वर्ती येवजण ही तुज्या मोगाची त्याच तुज्या उत्तम देण्याची. दादल्या बायलेच्या लग्ना संस्कारांत सुपळकुणा तुवें आमकां दवरल्याय. लग्ना संस्कारा वरवीं तुज्या येवजणेचो आमकां उडास येता आनी तुज्या देण्याची काळजांत आशा आतां वाडटा. देखून सगळ्या देवदूतां भोगतां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी आमी गायता. पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर
तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जाव ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें वारावतलें. हे म्हज्या उडासा करात. Pavarto so good purgatoria. Sumyanche su tuche maram ami savaram tam tuche bola jivan pan ami pargatam tuchayenya sumyanche su बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्या समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा अखी वृत्तमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, पीटर पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे येसाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजी इश्टगती मेल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकार मरिये देवाचे मये संगती भगिवंत धर्मुता आनी सर खाळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटू दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगत त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकोनांत सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या सडोंदराची आज्ञा मोनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां ये. तुझी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसभर तो ग्रास आज आमकां दी.
व्हंकल न्हवरो देवी घालात. लग्न बेसांत भितर सरून वेदेशी आयलेल्या ह्या नवऱ्याक आनी व्हंकलेक जेजूच्या कुडी रक्तान पोसून सदां एकवटलेली दवर म्हणून सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं मागुया. पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारक्या सोरस्थाना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शेते पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परचे कडेन केल्ल्या खारसर उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिले आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तस भावार्थ्यांचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंध स्वरूपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर प्रवीण आनी विल्मा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा लग्न संस्काराच्या संबंधांत आस्ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची दिनी ती एकामेका दी आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तोच तांचे मदें आसाय म्हणून ती एकामेकां दाखोव. आपूण बांदून हाडटात तें कुटाम मेनातेन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदेश जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे वेल्माक तुज्या सुबाम देणयांनी बर. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ती सोबोवं. ह्या तुज्या पुता प्रवीणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेव. मोगाळ बापा तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक फावो. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भोवताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुवे आसूं. माय मोगाचो गुर्त जावन आमी आतां एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळी देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती खावणेतावन कुर्सा पर्यंत मोग केल्लो तो जेजू आमचो सुरवंदार प्रवीणाक आनी विल्माक लग्न संस्कारांत एकवटायलेलो तो सोमी शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सगळां सुभागी. सुम्याचे म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण शेवटानच म्हाका भलायकी मेळटली. मोगचिनो संपूर्ण मिसाच्या बलिदानांत भाग घेतल्यानी पवित्र एवकरिस्त सेवसो 3 कडन पवित्र एवकरिस्त आमी वांटतल्या.
प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा, प्रवीण आणि विल्मा तुझ्या पुता आणि दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. या दोनांय देण्यापासत तुका दिन वासून विश्वासान आम्ही तुझे लागीं मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाव आनी भयण सदां तुका एकवटली रावो आनी आपल्या लग्नाभ्यासांतल्यान तुझे नांव आनी तुजो मोग मनशांक कळीत करू. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आतां आमी आमचो मान बगावन सर्वेस्परा देवाचो आशिर्वाद घेवया. सर पुदेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावंक निर्मू. आमेन. देवाचो एकलोच पूत सुखांत तशें दुखांत तुमची काकळूत करूं आनी तुमकां आदार जावं. आमेन. देवाचो पवित्र आत्मा तुमची काळजां आपल्या प्रितीमोगान सदांच बरोवन आमेन. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या आम्हा समेस्तांचेर सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. पयल्यान पयलें मुगोचनो प्रवीण आनी विल्माक सुखी लग्न खाजर जिवीत आनी कुटुंबा जिवीत मागता आसतना ह्या मिसाच्या बलिदानांत भागीदार जावन ह्या संभ्रमांत भागीदार जाल्ल्या सर्व याजकांचो उपकार बावडटा. देव बरें कर म्हणटा. हेजे मिसाचें बलिदान भेटयलो जावन आसा बाप मार्क आमच्या विल्माचो बाप्पू ताचो उपकार बावडटा. आयच्या दिसा प्रवीणाचें आनी विल्माचें रेस्पेर केलो जावन आसा बाप काश्मीर आमच्या प्रवीणाचो आब. आयच्या दिसा शर्माव सांगलो जावन आसा बाप रिचर्ड डिसोजा आमच्या DSAच्या कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटराचो डिरेक्टर जावन आसा ताचो उपकार बावडटा. कुटुंबाचो सोयरो देव बरें कर म्हणटा. णवऱ्याचो काजीन बाप सुनील लेक्चरर इन्चार्ज सगळ्या पुत्तूर कॉलेजीचो प्रिंसिपाल ते जावन आसात तांचो हांव उपकार बावडटा. बाप मेल्विन बद्यार फडगचे सेविगार कुटुंबाचे सयरे ताचोय उपकार बावडटा. बांबील फडगचे सेविगार म्हणा ते बाप पिटर गोन्साल्वीस ताचोय उपकार बावडटा. देव बरें कर म्हणटा.
हात धरून तुझो सांभाळतलो हांव सदां मोगाची भास दिल्ली तुका सदांच पाळतलो हर घडी हर मेटांनी तुझो सांगात दिवून तुका विश्वासी रावतलो वेंगेन घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या बगलेन तूं रावाच्या वेंगेन घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या बगलेन तूं रावाच्या सोना हांव तुजे विणे उस्वास म्हजो सोमता पर्यंत तुका सांडचो ना वेळ बदलतलो म्हजो मोग बदलचो ना कितेंच करूं मोगाचो बांद मोडचो ना घेवन म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या बगलेन तूं रावाच्या वेंगेन घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या बगलेन तूं रावाच्या And every pain and gain in sunshine and rain, I've walked beside you, holding your hand.